मोगाच्या भाव भिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सांपावलो आमकां सांगून आसा जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता जो कोण चडीत वमता तो चडीत लुंवता ह्या उतरा मारिफत सांपावलो आमकां उदार मनाचे जावंक आपुणें दिवन आसा जो कोण चड उदार मनाचो जाता देव ताका 100 फाटीं दिता वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना स्वार्थान आमी जिवन असो कितले आमी उदार मन आमी दाखयता तितले आमी हेरांचे जिवी संतोश भरीत करूंक जाता उदार मन आमी दाखयत आसतना रडून पुरून आमी उदार मन दाखोवचें न्हय हेरांनी पळोवचे खातीर आमी उदार मनाचे जावचे न्हय बगर आस्त्या तोंडान आमी उदार मनाचे जावंक जाय बऱ्या मनान बऱ्या काळजान आमी हेरांक दिवंक जाय तसलें उदार मन देवाक मानता ह्या संवसारांत आमी स्वार्थान जियेल्या कितें बरेंपण आमी करूंक शकना उदार मनान जियेल्यार आमी जायते जाणांचें जिवीत नंदन करूंक शकता त्या देखून ह्या संवसारांत आमी घेवचे व्यक्ती न्हय आमी दिवचे व्यक्ती जावन जिवोवचे हाके सांपावलो आमकां उलो दिवन आसा तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू म्हणटा एक गोवांचो कण मातयेंत पडून मेल्या खरी तो एकूच उरता मातयेंत पडून मरो जाल्यार तो येतेच फळ दिता ह्या उतरा मारिफत जेजू आमकां सांगून आसा ह्या संवसारांत आमी स्वार्थान जियेल्यार आमच्या खातीर जियेल्यार आमचें जिवी निर्फळ जाता कितेंच बरेंपण आमी लोकांक करूंक शकना केन्ना आमी उदार मनाचें जाता त्यागान आमी जियेता हेरांच्या बरेपणा खातीर जियेता त्या दळा जायत्या जाणांचें जिवीत आमी संतोश भरीत करूंक शकता आमचें जिवीत सुपळ जाता जेजू ह्या संवसारांत ह्या गोवाच्या कणा भशेन आयलो आपणा खातीर तो जियोंक ना सगळ्यांक तेचें जिवीत हेरांच्या बरेपणा खातीर ताणें करचेलें अकरे कुर्सार मरून घेवन ताणें आम्हा सर्वांची सोडवण केली तर आमी ही जिवीची देख घेवन आमी ह्या संवसारांत स्वार्थान जियेनासतना आमचे खातीर जियेनासतना हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी जियोवच्याक जेजू आमकां उलो दिवन आसा तशेंच आज पवित्र सभा भाग्य लॉरन्साची परब आचरण करन आसा तो जावन आसलो पाप साहेबाचो प्रधान सेवक सगळ्या इगर्जेच्या आस्पत्काची जबाबदारी पाप साहेबान ताका वयसून दिल्ली त्या दाळचो रोमांचो चक्रवर्ती पाप साहेबा जिवेशी मारता आनी सगळ्या पिरगेजेच्या आस्पदीक आपण हांडी म्हणून चक्रवर्ती सान लॉरेन्सा फरमयता तवळ सान लॉरेन्स इगर्जे सगळे आस्पदी विकता दुर्बळ्यांक आनी निर्गतांक ती वाणता आनी ह्या खातीर राय रागार जावन घेवन ताका उज्याच्या कायलीर बाजून जिवेसी मारता अशें भाग्यान लॉरेन्स इगर्ज मातयेंत क्रिस्ता खातीर तो जियेलो अनाथां खातीर गरिबां खातीर सगळ्यांक तेचें जिवीत ताणें करचिलें आपलो जिवूच ताणें हेरां खातीर दिलो जेजू खातीर दिलो आनी आज तो अमर जावन आसा तर आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी आमचें जिवीत आमचो वेळ आमचो मोग आमी हेरांक आमी दिल्यार आमचें तें आसलें आनी आमच्या ताब्यान आसलें आमी हेरांच्या बरेपणा खातीर आमी वापरल्यार तशें आमचें जिवीत क्रिस्ता खातीर हेरांच्या बरेपणा खातीर जियेल्यार आमचें जिवीत त्यागाचें जाता आनी आमचें जिवीत देवाक मानता आनी आमचें जिवीत सान लॉरेन्सा बरी जाता त्या देखून अशें जियोंक आयची देवस्तुती आयची वाचपा आमकां उलो दिवन आसात तुमकां सर्वांक भाग्य लॉरेन्साचें बरें पेस्त हांव मागतां